जर हिट जातलो जाल्यार त्या तियात्रांतल्या दोन एका कलाकारान आपली भूमिका पेजाद आपली भूमिका ऑफलादीक करूंक जाय. मेन एक्टर आसा तो ऑनर्स घेवन येता पूण आदार करता त्या एक्टराकूय तितलोच मान फावो जाता. जाल्यार आतां आमचे मुखार येता द बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर फिमेल अँड बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर मेल. प्रिन्स जेकबान सुरवातेकूच म्हटला लेडीज फर्स्ट, जाल्यार हांव बेस्ट एक्टर मेलाक आपोवंक ना. रोशन, पारव्याचो रूम धवो आणि कावळ्याचो रूम धवो. ताळयो मोठ्यान मारूया. बाय रोशन. ब्रिंगर. पयलीं म्हणल्यार देवाक आर्गां दिता. ताणें म्हाका ह्या संवसाराक धाडलें. म्हजे आई बाबाक ताणें म्हाका जल्माक घातलें आनी आवयन बापायन म्हजे बापूय म्हाजो टिचर आसलो. तो केन्ना जाती खातीर धर्म भेदभाव हांव नाशिल्लो. तेणें म्हाका तियात्र करून हाडलो ना. दोगूय म्हजे भाव विनय आनी संजय तेवूय शिकलेले एक्टर कॉमर्स केल्या शिपलिंग इंजिनियर. सो तांकां तें अशें नाशिल्लें म्हणजे तांकां समजतालें की बाबा कले खातीर हाडप ना आनी कितें हांव एकटेंच आवय बाबाचें एकटीच चली. पूण म्हाका तेणी धाडलें तियात्रान आनी तेंच्या फाटल्यान आवय बाबाच्या उपरांत म्हाज्या म्हाका हातीन पडलें. हांव म्हज्या घोवाच्या पिटर दे बेरावली. तेणें म्हाका एक सिंगर केलें, म्हाका एक एक्टर केलें, म्हाका सगळें शिकयलें आनी म्हाका तियात्रान म्हाका तेणें फुडें पावयलें. आनी म्हजे दोगूय पूत कॉमेडियन ब्रायन आनी म्हजो धाकटो पूत बेन्झर हे सदांच आजून सुद्दां म्हाका करेक्ट करतात. हांव कितें रॉंग करता जाल्यार मामा तूं अशें न्हेस, मामा हांव तुगे चुकता, मामा अशें करपा जाय. सो हांव आजुनूय म्हणटा म्हाका आजून सारकें कांयच कळना. जाय तेंचे कडेन शिकता. आतां जयविनान OTT सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्म करून ताचेर म्हाका आज फावो जालो पुरस्कार. ताका लागून जयविनाकूय देव बरें करूं म्हणटा आनी देवा कडेन मागता ताणें जें कितें प्लॅटफॉर्म तो स्टार्ट केला तो खूब वयर पावो आनी ताका खूब यश मेळो आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर आनी ताच्या फॅमिलीचेर पडो. सगळ्या ऑडियन्साक आनी सगळें तुमकां देव बरें करूं. जाल्यार आतां तियात्राक सपोर्ट दितल्याक परत एकदा बेस्ट सपोर्टिंग एक्टराक पयलें नांव सांगून त्या उपरांत पुरस्कार भेटलो. विशाल गावस, तियात्र सुपरस्टार. सगळ्यांक नमस्कार. सगळ्यात पयलीं हांव थँक्स म्हणटा म्हजी मम्मी पप्पा, म्हजी बाय, म्हजो चलो. कारण हांव जो हांगासर येता तो म्हजो टायम काडून तांचो टायम हांव इन्वेस्ट करता. कारण म्हजो टायम जो तांकां दिवपाक जाय आसता तो तांचो टायम हांव इन्वेस्ट करता आनी हांव ह्या पालकाचेर काम करता आनी जी म्हजी कला आसा ती तुमच्या मुखार दवरता आनी ते कलेक तुमी मान दितात. सगळे म्हजे प्रेक्षक त्या कारणां खातीर हांव तुमकां सगळ्या प्रेक्षकांक सगळ्या ऑडियन्सांक देव बरें करूं म्हणटा. म्हजे डायरेक्टर्स, म्हजे को एक्टर्स आनी सगळे म्हजे बरे मागपी तशेंच जॉईन बाब तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. कारण आमच्या कलेची देख घेवन आमकां असले अवॉर्ड फावो केलो म्हणून. ऑलराइट, आमचे महोदय आसा बाब विशाल. कॉंग्रॅच्युलेशन. बेस्ट सपोर्टिंग मेल इन सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्म तियात्र अवॉर्ड्स 2025. कशें दिसता? खूब बरें दिसता. कारण इतली वर्सां आनी एवरी इयर जें आमी काम करता फूल वर्साक आनी त्या कामाचें दीस इज रिजल्ट. सो कोण तरी आपणाक पळयता, खंय तरी आपलें काम कावंट जाता, वर्क कावंट जाता. सो खूब आनंद जाता. मोर ओवर तुमकां ऑडियन्सान वोट केला तेन्ना कशें दिसता? या आतां वदळ जेन्ना हांवें एवॉर्ड घेतलो तेन्ना सेम गजाल हांव उलयलो की हांव जेन्ना तियात्र फिल्डान आयिल्लो तेन्ना हांव एक भिरांत आसली मना कडेन, क्वेश्चन आसलो व्हडलो की म्हाका लोक एक्सेप्ट करतलो काय ना. कारण म्हाजी लँग्वेज जो हेल आसा म्हाज्या लँग्वेजीचो, कारण हांव रावता केरी सत्तरी, महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाच्या बॉर्डरीचेर. सो तो हेल मराठी आनी कानडी तो हेल जो आसा सो ताच्या खातीर म्हाका हो सावथाचो ऑडियन्स एक्सेप्ट करतलो काय ना तियात्र फिल्डांतलो. आनी तियात्र फिल्ड इज व्हेरी न्यू फॉर मी दॅट टायम. सो हांव काम करीत रावलो आनी येस लोकांनी म्हाका एक्सेप्ट केलो. हो
मोग आनी हो आनंद म्हाका चड जाता. थँक्यू सो मच. फुडें आतां तुका अवॉर्ड मेळलो, फुडें कसो पळयता तूं तुकाच? व्हेरी रिस्पॉन्सिबल पर्सन म्हणून पळयता, कारण लोकांनी म्हजेर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी घातल्या की येस आमकां तुवें हें दिलां, सो तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी वाडला की आमकां तुज्या कडल्यान आनीक कितें तरी बरें जाय. कारण पॅरंट्स जे असतात ते आमकां भुरग्याक इतलें दितात आनी मागीर भुरग्याची भूक आनीक वाडटा. सो तशी आयज ऑडियन्साची भूक वाडल्या की म्हज्या कडल्यान तांकां आनीक बरें काम जाय. सो येस ऑफकोर्स हांव म्हज्या जिवान जीव आसा पर्यंत हांव ह्या माचयेर हांव तुमच्या खातीर काम करीत रावतलो आनी बरें काम करीत रावतलो. थँक्यू.